आमचे फोंडा शेड्यूल कास्ट एसोसिएशनाचे हे जे आमी सृजनोत्सव करतात हे आमी हेचे 4 वर्षे कंप्लीट जाले 4 वर्सां हे सृजनोत्सव आमचो एक आमी पयले वर्सा आमी एक 500 लोक हाडपाचे आमी प्रयत्न केलो दुसरे वर्सा आमी 700 आमचे दलित बांधव एकठांय करपाचो प्रयत्न केलो तिसरी दिसा 1000 आमी लोकांचो आमचो दलित बांधवाक आमी एकठांय करपाचो प्रयत्न केलो तर आमचे हे जे फोंडा शेड्यूल कास्ट एसोसिएशनाचे हांव तुका सृजनोत्सवाचो हांव चेअरमॅन जावन आसा दिलीप माणगांवकर आनी संस्थेचो प्रेसिडेंट जावन आसा संतोष सातडेकर ट्रेजरर आसा गुरू पाताडे सेक्रेटरी आसा प्रेमानंद कुडाळकर तशेंच आमचे सृजनाचो चेअरमॅन आनीक एडवायझर ज्ञानेश्वर कवळेकर तशेंच गोकुळदास कुडाळकर हे आमचे सगळे आमचे संस्थेचे धडाडीचे कार्यकर्ते आसा धडाडीचे काम करता हार्ड काम करतात सगळे तेंचे ही आमची संस्था जी आसा सगळे आज पर्यंत इतल्या पर्यंत आमी सगळे पावल्ली आसा तर आमी आमची जी संस्था जी आसा जे आमी तांकां आमचो प्रयत्न आसा तांकां फुडें हाडपाचो तांची सगळे बारीक मोठी सगळे काम करपाची आमचे दलित मित्र जे आसा तेजे खुबशे आमचे फाटीं उरलेले आसा आनी तांकां तेंचे जे हें आसा पर्सेंटेज जे आसा खूब लो जाल्लेले आसा ताका लागून हांव खेद करता की आमकां आमचे SC हेचे खूबच 2% आमचे रिजर्वेशन हें केल्लें आसा ह्या वर्सा 2026 ह्या वर्सा आमी चवथो सृजनोत्सव 2026 हो कार्यक्रम आमी ह्या वर्सा घडोवन हाडटात त्या खातीर आमी कल्चरल आनी स्पोर्ट्स सो कल्चरल प्रोग्राम जो आमचो आसतलो तो 5 तारखेक 5 एप्रील फर्मागुडी GVM हायर सेकंडरी हॉलान तो पूर्ण दिवस आमचो तो कार्यक्रम आसतलो आनी तशेंच 12 तारखेक आमी फुटबॉल टुर्नामेंट दवरलेलो आसा हय फक्त आमचे गोंयचे जे आमचे SC बांधव जे आसा तेंच्या खातीर आनी तिसरो 14 तारखेक आंबेडकर जयंतीच्या दिसा आमी स्पोर्ट्स डे दवरलेलो आसा सो तो कार्यक्रम आमचो रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फोंडा हांगा जातलो तो पूर्ण दिवस आमचो तो स्पोर्ट्स डे आसतलो थंयसर आनी तशेंच आंबेडकर जयंती आमी थंय साजरा करतले आनी त्या बरोबर आमचे थोडे फेलिसिटी आसतले सत्कार मुर्ती आनी दलित मित्र तांकांय आमी तांकां मानचिन्ह थंय भेटयतले ओके आतां कल्चरल प्रोग्राम जो आमचो 5 तारखेक आसा हांगा आमी ऑन स्टेज इव्हेंट आनी ऑफ स्टेज इव्हेंट अशें आमी 2 तरेचे इव्हेंट आमी दवरलेले आसा सो ऑन स्टेज इव्हेंटान आमी एज्युकेशन कॉम्पिटिशन आसा सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशन आनी ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशन तशेंच ऑफ स्टेज इव्हेंट जो आसतलो तांकां ड्रॉइंग आनी पेंटींग कॉम्पिटिशन हे ल्हान भुरग्यां खातीर आमच्या समाजांतल्या आनी तशेंच कुकींग कॉम्पिटिशन आनी बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट ही कॉम्पिटिशनां आमी घेतले आनी तशेंच 12 तारखेक फुटबॉल टुर्नामेंट आसतलो तो काशीमठ ह्या भाऊसाहेब बांदोडकर ग्राउंड थंयसर आमी सकाळी ते 9 सुमार आमी तो फुटबॉल टुर्नामेंट सुरू करतले आनी तशेंच 14 तारखेक स्पोर्ट्स डे आसतलो त्या स्पोर्ट्स डे दिसा क्रिकेट टुर्नामेंट बॅडमिंटन बॉयजां खातीर आनी गर्ल्सां खातीरूय बी आनी प्लस मिक्सूय आसतले आनी तशेंच टग ऑफ वॉर हो एक आसतलें तें महिलां खातीर आमच्या समाजाच्या महिलां खातीर हो असो आमचो कार्यक्रम आसा आनी तशेंच 14 तारखेक हांगा सत्कार जातले एक आमचे 2 एचिवर्स आसतले फोंडा तालुक्यांतले आनी तशेंच 2 आमच्या समाजांतले सिनियर सिटीजन हेंचो सत्कार जातलो आनीक एक दलित मित्र हो एक पुरस्कार आमी दितले तो दलित मित्र हो जो पुरस्कार तो राजेश वेरेकर
जो रिनाउंड बिझनेसमॅन फ्रॉम फोंडा हेका आमी तो फावो करतले. त्या सृजनोत्सव सर्विसान आमी प्रोग्राम कल्चरल इव्हेंट दवरतात, प्रोग्राम दवरतात आनी बाबासाहेब आंबेडकर जयंती दिसा आमी प्रोग्राम तो सगळो घडोवन हाडटा. आमी त्या दिसा 14 तारखेक आंबेडकर जयंती दिसा आमी सगळ्यांक म्हणजे थोडे आमी IAS ऑफिसर, गेस्ट आमचे कमिटीचे एचीवर आहा तांकां आमी तांचो सत्कार करता. आमी आमच्या कमिटीचे सिनियर्स कोण आहा पळय तांकां तांचो सत्कार करता. मागीर 2 एचीवर आहा तांचो करता. मागीर गोवा स्टेटीचे 2 जाण एचीवर आमी बरे IAS कोण बरे शिकलेले आहा पळय, IAS जावन गेल्लेले आहा पळय तांचो सत्कार करता. आनी एक आमी आमच्या कमिटीचे भायर जो दलित सकाम आमी एक ताका पुरस्कार दिता. अशें करून आमी प्रोग्राम करता सगळे. आनी इवन आमी हेज्या दिसा रोहिदास जयंती दिसा आमी भुरग्यांक टॉप कोण लेवल आहा पळय तांकां बी आमी पुरस्कार दिता. तेंचे बी सत्कार करता. कोण बरे टॉपार येयल्ले आहा पळय तांकां सत्कार अशा तरेन आमी तो प्रोग्राम करता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.